Welcome to Goa 365's News Now. I am Manish Parab and these are the headlines. Sports Minister Govind Gowde pledges to disburse prize money to National Games medal winners before Ganesh Chaturthi after opposition presses ministry over delays in payments. Two canoes and fishing equipment gutted in major fire at Morjim Beach. Locals accuse land mafia of arson, giving prevailing wet conditions and their alleged need for a view. Typhoon Gayami, described as the strongest typhoon to hit Taiwan in 8 years, wind speeds recorded at 190 km per hour, leaving a trail of destruction. And now for the news in detail. Sports Minister Govind Gowde pledged to disburse prize money to National Games medal winners before Ganesh Chaturthi. Despite the games occurring last October-November, payments for athletes and volunteers remain outstanding. Vijay Sardesai pressed Govind Gowde on the delay, questioning why the payments couldn't be expedited immediately. What has happened to those volunteers? What has happened to those players who have gone through the association? And in that answer, they have submitted the bills. Those are pre-receipt. So the pre-receipt, those children have signed. But they have not got the money till today. The total 109 crores is your requirement. 109 crores, Speaker sir, is what is required to do justice to the sports ministry and amgele innocent. When will this airport chauthi hone? When will you clear all this? The stipend for volunteers who participated in the 2023 National Games in Goa remains pending. MLAs Vijay Sardesai, Advocate Carlos Pereira and Wenzi Vegas pressed the sports minister for answers. Despite the minister's assurance of payment before Ganesh Chaturthi, concerns lingered over the delay. Questions arose to why the payments couldn't be made immediately following the conclusion of the event. Volunteers and medal winners of National Games 2023 who have not received payments and prize money. The unwarranted delay undermines their efforts and hard work and may discourage participation in the future. The steps the government intends to take in the matter. The payment of the honorarium of Rs 500 per day to the general volunteers and Rs 750 per day to the sports-specific volunteers has been disbursed to the volunteers who were engaged and deployed at the various games venues for the conduct of 37th National Games, Goa, held in October-November 2023. 3,380 volunteers were engaged during the games time. These volunteers were categorized as general volunteers and the sports-specific volunteers and were placed in different functional areas. Further, this office had undertaken the scrutiny and during the verification certain discrepancies were noticed such as mismatch of the volunteer's bank account amended, relatives' bank account submitted, bank details unavailable, no bank account of the volunteers. The processing of the payment of honorarium to the sum of the volunteers was kept on hold for want of further clarity in the bank account mandate. The payment of the honorarium to the most of the volunteer has been disbursed through the electronic clearing service. Mode of the payment into the bank account of the concerned volunteers. As far as prize money is concerned, since there was a delay in receiving doping test reports from the NADA, National Anti-Doping Agency, on adverse analytical findings of the athletes who have won the medals at 37th National Games, prize money has not been disbursed as of now to the medal winners. However, as per the assurance given by me in the assembly, prize money will be disbursed to the medal winners before Ganesh Chaturthi 2024. The medal winners who have won gold, silver, bronze will be awarded a cash of Rs 3 lakhs, 2 lakhs and 1 lakh respectively. Along with the coaches of respective coaches, incentives will be given 30,000, Rs 20,000 and Rs 10,000 for gold, silver and bronze accordingly. The sports minister cited improper bank account details as a key reason for the pending payments. Meanwhile, Sardesai questioned the process of form completion and sought clarification on these issues. Most of the volunteers has been disbursed through. He answer sangta tujha atta वाचला मी. The payment of honorarium to most of the volunteers. Most of the volunteers म्हळ्यार कितें सगळ्यांक दिवंक ना. स्पीकर हांव मंत्र्याचे लक्षांत हाडूंक सोदतां. व्हॉलंटियरांक जेन्ना तुमी घेतात तेन्ना तुमी एक फॉर्म भरतात. ते फॉर्मान सगळ्यो डिटेल आसता. ताजेडे बँक अकाउंट ना, हे ना, ते ना, ते आतां सांगूंक जायना. सगळे डिटेल्स आर इन द फॉर्म
तुमी ताका व्हॉलंटियर म्हणून घेतलो तेन्ना ताजें सगळें घेतलां आनी घेतलां विथ अ एक्सप्रेस एश्युरन्स की काम करतकर आमी पयशे दितले. काम करून तुमी पयशे दिना म्हणटकर तुमी सारके न्ही, तुमकां कोंकणीन फटींग म्हणूं येता. पूण तें इंटेन्शन जर सरकाराचें ना जाल्यार हांव इतलेंच विचारूंक सोदतां, तुवें मिडियाचेर वाचलां आसतलें की कितल्याच व्हॉलंटियरांनी सांगलां आमकां पयशे दिवंक ना, आमकां सर्टिफिकेटां मेळूंक ना, स्टुडंट एथलीट्स म्हणटा तांकां पार्टिसिपेशन मार्क्स मेळटा ते मेळूंक ना, कॉलेज कोचींनी गुगल मॅप लोकेशन दिवचें पडटालें टू शो दॅट दे वर कोचिंग द एथलीट्स. स्पीकर सर, हें सगळें जर पळोवंक गेलें जाल्यार द सिच्युएशन इज ट्रबलिंग. William Rodriguez, Vincent Rosario, and Omkar Deshprabhu for Goa 365. Earlier today, a fire at Mojim Beach destroyed 2 canoes and valuable fishing equipment. Locals believe it to be a case of arson, especially given the persistent wet conditions from continuous rains. The victims estimate their losses to be around 11 lakh rupees. Our reporter Sandeep Kamulkar brings you more details. माझ्या फाटल्यान आतां तुमकां दिसता हांव आतां मोरजे म्हणटा थंय आसा आनी हांगासर विठ्ठलदास हांगासर कोणें तरी म्हणजे तेंचो असो हें आसा सगळ्या लोकांचो की तेंच्या व्हडयेंक आनी तेंच्या जाळ्यांक कोणी तरी मुद्दाम म्हण आग लायलेली आसा. तेंचें म्हणणें अशें आसा की हांगासर भायले लोक भायले म्हणजे कोण म्हणटा जमिनी घेता लँड माफिया म्हणटा पंचान तर सरळ आरोप केल्लो आसा की हांगासर लँड माफिया आसा आनी लँड माफिया आपले ह्यो जमिनी बळकावपाच्या खातीर हे फिशरमॅनाच्या व्हडयो ज्यो आसा तांकां उदक घालीत आसता. दर वर्साक कोणाच्या 2-3 फावटी उदक घालीत आसता ते कोणाचें अशें ना. तांकां व्यू सायड जाय खंय कॉल येयलो हांव गांवांत येयला जाल्यार हांगासर सगळे उजो पेटला, दोनूय व्हडयो जोन काबार जाळां काबार मोपील सयत सगळे आनी लोकलांनी आमच्या सगळे लागीं जावन उदीक मारून सगळे हें केलें. फायर ब्रिगेड येयली, पुलीस येयले, सगळ्यांनी तेंच्यांनी हेल्प केलो. मुखार हांगासर कांय उरोंक ना, सगळे व्हडयो बिड्यो सगळे काबार जाल्यो, जाळां बिळां सगळीं काबार जाली. गव्हर्मेंट कांय एक्शनूच घेयना हें मातशें गव्हर्मेंटान पळोवचें, कित्याक हांगासर वयर पळय प्रॉपर्टी आहा तांकां आतां व्यू जाय, ताका लागून हे व्हडयेकारांक फिशरमॅनांक सगळे काबार करूंक सोदतात. सो आमचो इतलोच डिमांड आसलो, पयलेंय सांगला आनी आतांय बद्दल सांगता की आमकां रस्त्याच्या सकयल पळय कितें आहा न्हू तें आमकां फिशरमॅनाक दिवचें. म्हाजें डायरेक्ट एलिगेशन आहा आतां कोणाचेर वचपाचें ना. जे लँड माफिया म्हणून येयला पळय, जे सुवाती घेता भायले, तेंच्यांनी उजो लायला. कित्याक जे रेंटाक दिता आनी तांकां व्यू गावना, पूण तांकां खबर ना की CRZ गव्हर्मेंटान रिलॅक्स केल्या फिशींग विलेज म्हणून. फिशरमॅनांक हेचेर कायद्या भितर तरतूद केल्या. पूण गव्हर्मेंट कित्याक फाटीं फुडें सरता? की आमदार मांद्र्याचो आमदार आहा ताका हांव रिक्वेस्ट करतां सगळ्या फिशरमॅनच्या वतीन आनी एज अ पंच आनी पंचायतच्या वतीन. हे आतां कितें आसा तो एक्सिडंट जाल्लो आसा, हे मुद्दाम कोणी तरी घडोवन हाडलेलो आसा. त्या बद्दल हेच ना, कित्याक उजो जो घातलेलो आसा तो मदींच आसा आनी तशीच सायडींतल्यान जे आसा पळय ते सारके जळोवन गेल्लेले आसा. म्हणजे हो मदीं त्या धंद्याक उजो घातला, हो ताणून कोणी तरी घातलेलो आसा. हे दुस्मानकायन आसूं कोणी आसूं कशेय भाशेन आसूं, पूण हो घातलेलो आसा. पूण अशें एक्सिडंटल हे घडोवंक जायना. कितें आसा, सरकार म्हणटा तुमकां शेडी घालून दिता, सगळी तुमची वेवस्था. आजून पर्यंत कितें सेट जायना ना कितें जायना, धंदो सांबाळटलो म्हटल्यार कितें हें मेळना. एक म्हणजे उदीक वाडटा, धंदो खंय सांबाळटलो कितें जालो हो प्रश्न निर्माण जालो. पळय फायर ब्रिगेड तेंची पावोंक ना. फायर ब्रिगेड कित्याक मांद्र्यान आमकां एक जाय. पुलीस स्टेशन कशें केलां तुमी? मांद्र्यान एक. तशेंच हांव CMा कडेन मागता आमकां मांद्र्यान एक फायर ब्रिगेड जाय. कित्याक ते फायर ब्रिगेड ऑफिसर जाय ते एवढसून आसता ते पावोंक ना. आमी लोकांनी पालयल्या उपरांत ते पावल्या फायर ब्रिगेड. कितें फायदो आहा फायर ब्रिगेडचे? आनी फायर ब्रिगेड जाल्यार रस्ते सारके ना. रस्ते आतां पळय एसएमई चलता, ते रस्त्याचे मातशें लक्ष दिया. हे प्रॉपर्टी हे ते काय करूं नाका तुमी. लोकांक कितें बेनिफीट, लोकांक त्रास जायना तशें तुमी करून दिया. आतां हे पळय भावाचे आमचे 12-13 लाखांचे सगळे लॉस जाले. हांगा जाळां गेली, व्हडये गेले. तो कसो जगतलो आतां? कशें फिशींग करतलो? कशें ताका आतां न्ही? आतां पळय आतां सिजन लागीं येयलो,
कशें तांकां गव्हर्मेंटान तेजे ताबडतोब ताका हेल्प करपाचो आनी तेजे हे करून दिवपाचे रिक्वेस्ट करता एक सीएमा कडेन हे हांकां जल्लीकरांक आमचे हांगा तुमी हे केल्या ते फिशरमॅनांच्या पोटार आड येवं नाका फिशरमॅन आमी पळय रात दीस ते काम करता पोट भरता आपली फॅमिली जगयता आतां ताका कितले वर्साचो येतो धंदो कितले झाडां गेली कितले लुकसाण जालें आतां कितले रेडी करतलो ताका कितलो टायम जावो. संदीप कामोलकर, सुभाषिश गोवेकर and Sanika Nagwekar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The issue of pothole-ridden roads is a persistent problem in Goa. Despite repeated promises for safe and smooth road conditions, little progress has been made. A glaring example can be found in Mandrem, where residents have taken matters into their own hands by placing trees and old tires as warning signals for drivers. Our reporter Sandeep Kamulkar brings us the story. तुम्ही आता पळयता हो आगारवाड्या मेन रोडाचेर हो येदो व्हडलो खड्डो पडलेलो आसा की पावस जर पडत जाल्यार हांगासर कोणाकच कांय कळना की केदो खड्डो आहा तो. मागीर हे उदक सोंपल्या उपरांत कळटा आतां सगळें उदक गेल्लेलें आहा नाल्यार रस्त्या वयल्यान जें उदक वयता तितूंतल्यान माती सुद्दां कळना की केदो खड्डो आहा तो. आतां सगळ्यो गाडयो येता वता पण म्हाका दिसता ह्यो खड्डो कोणें आनी केन्ना बुजोवप तो म्हाका कळना. येदो व्हडलो खड्डो आसा की हांगासर कितलीशी टू व्हिलर पडलेली आसा. PWDची आमचे सायनबोर्ड नाच आनी PWDचे आतां खातें आसा ते CMA कडेन आसा तेचो तर हांगासर लक्षच ना कसो दिसता. बहुत ज़्यादा खड्डा हो गया ये रोड पे अभी मेन हाईवे करने में जाने वाला और रास्ते पे इतना खड्डा है तो पब्लिक को परेशान होना पड़ता है. बारिश के मौसम में कोई आदमी गिर जाता है तो पब्लिक को परेशानी रहता है. आज तक कितने गिरे आपने देख 3 आदमी गिर गया है बारिश के मौसम में. हे चोनसाय पार्शा म्हणटा थंय आमी आसा आनी हांगासर हो दर वर्सा हो रस्तो फुट्टा आनी ह्या वर्सा इतलो फुटलेलो आसा की हांगासर कितलेशेच जाण पडलेले आसा जेची गणिती करपाक जावची ना इतले आनी सरकाराकय पडलेले ना कारण ते खातेंच कोणा कडेन सारकें ना. तेका लागून म्हाका दिसता ही परिस्थिती फाटल्यान तुमकां दिसता न्हय ती जाल्लेली आसा. ही हांगासरलीच परिस्थिती न्हय एंटायर चोपडे टू पार्शा आनी चोपडे टू हरमल तसोच चोपडे टू मोरजी हो सगळो एंटायर रोड सगळो फूल गेल्लेलो आसा. एक पॅचअप म्हणून कितें तरी आसा ते सुद्दां तेंचे कडेन जायना. मांद्रे मतदारसंघातलो एक चोनसाय पार्शेचो ही एरिया काही अंतराचेर म्हाका दिसता 300-400 मिटराचेर हांगालो पयलींचो आमदार बाब दयानंद सोपटे हांगा रावता. हांगा रस्त्यासून खूब फावटी वयता पूण हे रस्त्याची स्टोरी हांगा कितके तरी एक्सिडंट जाल्या. हांगा वर्सान वर्स हांगा हे पोटहोल्स खड्डे पडटा. गोंयचो मुख्यमंत्री सांगता त्या टायमार एकूय खड्डो रस्त्यार उरचो ना म्हणून आनी आतां रस्त्यान खड्ड्यान रस्ते हो कळना. एक ह्या रस्त्याच्या आदारीचेर उलयता आसतना जेन्ना PWD मिनिस्टर हो आमचो प्रमोद सावंतान PWD मिनिस्ट्री आपल्या हातीन घेतला न्हू तेन्नाच्यान खड्डे खूब पडल्या. तेज्या पयलीं जो मिनिस्टर जो आहलो न्हू तितलेच खड्डे नासले. तेन्ना नेटान सांगतालो हेज्या फुडें एकूय रस्तो खड्ड्यार उरचो एकूय खड्डो रस्त्यार उरचो ना म्हणून. तर हांगालो स्थानीक MLA जो पयलींचो आनी आतांचो जीत आरोलकर जो आसा न्हू हो लक्ष घालिना. दोंगराचेर खड्डे घातले हेणी दोंगर आयज जीत आरोलकरचे रस्त्यार थंयसर खड्डे घालता पूण हांगा रस्त्यार जे खड्डे पडटा न्हू ते पुरपाक थंयसरली माती तरी बाबा हांगा हाडून घाल. हांव जीत आरोलकरा कडेन मागता. दोंगर पोखडता तूं सगळे पोखडता थंय लोबरांक खूब मेळटा एटलीस्ट हांगा ते हाडून घाल मरे. हांव मांद्र्या मतदारसंघातील सगळ्या मांद्रेच्या मतदाराच्या वतीन तरी हांव तरी सांगता तुका जर हांगा घालपाक जायना जाल्यार आमी सक्षम आसा नाल्यार आमकां तूं सांग फक्त घाल म्हणून सांगता आमी दुसरे हाडून घालता. नियोजन डेव्हलपमेंट हे PWDच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान आमी शिकपाक जाय. हांव PWDचे डिपार्टमेंट म्हणिना PWDचे ऑफिसर जे आमचे बरे आसता. आतां हितून कितें जालां सरकारान कितें केलां बरी कामां काडल्या PWDची म्हणजे PWDक 2-3 ब्रांच आसा. एक GSRDC आसा गोवा स्टेट इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आसा आनी गोवा सुडा म्हणून आसा गोवा स्टेट अर्बन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन. ही 2 खाती हे PWDसून बरे जे कितें आहा न्हू ते खातें काडला आनी कुशीन दवरला. हेचो रिजल्ट कितें जाता PWDचें नांव पिड्ड्यार जाता. हे मनोहर पर्रीकरान केल्ले. आतां जे मलाई जी मेळटा
ही GSRTCन मेळटा आनी जी सुडान मेळटा आनी PWD कडेन कामां ही दिल्लेली आसा ती PWDचें नांव पिड्यार करतात बरे बरे हे बरी बरी गाडयो ज्यो आसात न्ही हे रस्त्याचेर होणको पडला टायर घातलाय पळय हांगा सवकास रावपाक जाय म्हणून. संदीप कामोलकर, सुभाषिश गोवेकर and Bhaktipai Balgi for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. And lastly, for the weather, the stormy weather is gradually coming to an end. While we might still experience a few heavy rain showers, the forecast indicates that sunny and dry conditions will prevail from now on. However, due to the potential for heavy rain, the IMD has maintained the orange alert until the 26th and a yellow alert is raised until the 29th. On the temperature front, on Friday, most areas are likely to see a high of around 30 degrees Celsius and a low of around 25. Gusty winds are expected throughout the day, which will help mitigate the rising temperatures to a large extent. Orange alert issued till Friday. IMD sounds yellow alert for 27th, 28th and 29th. Heavy showers with strong winds forecast until 29th. Maximum and minimum temperatures on Friday 30 degrees Celsius and 25 degrees Celsius respectively. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end. With that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.